आनी हांगच्यान सर्कस करत वचचें पडटा. मातसो तूं जर जाल्यार एक सायडीच्यान पळय व्हाळां नाल्यार दुसरी सायडीच्यान शेतान म्हणल्यार हातून जर चलत वचत जाल्यार भुरग्यांची मेमरी पावरफूल जातली. म्हळ्यार लेफ्टान पडलो व्हाळान पडलो, रायटान पडलो शेतान पडलो आनी तेन्ना हुशार भुरगीं जातलीं अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. सगळे कडेन उदरगत आणि विकास जाता, मात नुवे श्रीस्थळ वाठारांत आशिल्ली बालवाडी अजून दुसरे कडेन शिफ्ट जायना. ह्या बालवाडीन वतले जाल्यार 1 किलोमीटर परस चड अंतर शेत आनी व्हाळां मदल्या ल्हानशा पांय वाटे वयल्यान वचचें पडटा. बालवाडीन वचपी भुरग्यां खातीर हें खूब धोक्याचें म्हूण लोक उलयतात. एखाद्या वेळार खंयचेंय भुरगें व्हाळ वा शेतांत पडून तांकां दुखापत जाली जाल्यार हाका जबाबदार कोण असो प्रश्न लोक करतात. ही बालवाडी हांगासरल्यान शिफ्ट करची म्हणून सतत मागणी केली वता, मात प्रशासनाचेर लक्ष दिना अशी कागाळूय लोक करतात. मजगती मुखेलमंत्र्यांनी हाची दखल घेवन उपाय करचो म्हणून कावन्सिलर शुभम कुमार पंत हांणी मागणी केल्या. आमसट नुवें काणकोण गोवा हो मार्ग हो जो रोड गेला बारीक वाट पांयवाट ही बालवाडी वचपाच्या भुरग्यां खातीर. आनी हांगच्यान सर्कस करत वचचें पडटा. मातसो तूं जर हाल्लो जाल्यार एक सायडीच्यान पळय व्हाळां नाल्यार दुसरी सायडीच्यान शेतान म्हणल्यार हातून जर चलत वचत जाल्यार भुरग्यांची मेमरी पावरफूल जातली. म्हळ्यार लेफ्टान पडलो व्हाळान पडलो, रायटान पडलो शेतान पडलो आनी तेन्ना हुशार भुरगीं जातलीं अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. कारण ही जर स्टोरी गोंयभर कळत जाल्यार बाकीच्यो बालवाड्यो अश्यो खातीन बांदपाक शकतात. कारण मेमरी जर पावरफूल जाता जाल्यार अशें रोडाची गरज काय कितें अशें म्हूण आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. कारण तुमी पळोवपाक शकतात तारेवरची कसरत जी आसा ती हांगा भुरग्यांक करची पडटा. आनी विकसीत भारत, विकसीत गोंय अशें म्हणटात आमी, पूण ही परिस्थिती पळयल्यार सामकी बिकट. श्रीस्थळ नुवें हांगा विकसीत भारताची, विकसीत गोंयची एक बालवाडी. आनी हाजी स्पेशलिटी कितें, एक वटच्यान पत्री, दुसरी वटच्यान प्लास्टीक घालून गुठलयल्ली ही आधुनीक पद्दतीची बालवाडी. आनी ह्या बालवाडीन येत जाल्यार एक सायडीच्यान व्होळ, एक सायडीच्यान शेत आनी मदीं 1 फुटाची वाट. तारेवरची कसरत करत करत ह्या बालवाडीन रस्त्या पसून भितर वांकडो तिकडो रोड जवळ जवळ 1 ते 1.25 किलोमिटर चलत भुरग्यांक येवचें पडटा. आनी हो बालवाडीचो नजारा जर पळयत जाल्यार हाज्या फुडें बालवाडी म्हणटा ती भुरगीं वचनात, डायरेक्ट स्कुलां वचपाची अशें परिस्थिती दिसता. आतां भितर कितें परिस्थिती आसा ती पळोवया. आमचे मडगांव सारके, पणज्या सारके बरी बरी फेसिलिटी, बरी बरी कॉन्वेंटां तुगेली भुरग्यांक शिकपाक बरी बरी आहा. पूण आज आमचे काणकोण रस्ते जाल्यार एक तुगेले सादी रोडां, लायटी, बालवाडी ही आमची अवस्था आहा. सरकार म्हणटा आमी विकसीत जावया, सूख समृद्ध जावचें. आमकांय दिसता आमचो फाटल्यान पडलो गांव मुखार हाडया पयलीं, मागीर तूं मेगा प्रोजेक्ट, फिल्म सिटी जावं तुगेले जी व्हडली व्हडली प्रोजेक्टां तुमी सांगता ती मागीर हाडा. पूण सद्याक ह्या भुरग्यांक अवस्था पळया, ह्या भुरग्यांक फ्युचर पळया. हे भुरगेय तुगेले मुखार सरचे म्हूण तुमी एक प्रयत्न करपाक जाय. हांव मागतां ऑनरेबल CMा कडेन कित्याक हें खातें तुमचे कडेन आहा, खातें तुगेलें हेजेर लक्ष घालचें. कित्याक आयज 2 वर्स जाले शेगीत तुगेले तुमचे गव्हर्मेंटाची डिमांड करीत आहा तेंका शिफ्ट करची म्हणून. आयज तुमी अवस्था पयली आसतली येता आसता रोडाची, रोडा ते सायडीच्यान व्होळ आहा. ते एकूच भुरग्याचो पांय घसोन तुगेले ते सायडीन पडलो जाल्यार कोण जबाबदारी घेतलो. हे खंयची दुकान आनी खंयची तुगेले जड काळजान तुगेले लोकांक तुगेले हिंगा हाडूंक पडटा हे पर्यंतान. हेजेर इतली दुर्लक्ष करून ह्या गांवची तुमच्या लोकांक किंमत ना, फक्त वोटींग जाय. आनी ह्या गांवच्या लोकांक कांय किंमत ना. 5 वर्सां फक्त तुगेले बसून रावपाचें आश्वासन जातलें. आतां ह्या सरकाराक जालीं 3.5 वर्सां. कितें काम केलें काय लोकांनी? हेकाच लागून हांव म्हणटा लोकांनी वोट करता आसतना 10 वेळा चिंतपाक जाय, जाल्यार ही दुर्दशा जाता. 5 वर्सां हो गांव आमचो फाटीं पडलो आनी फाटीं पडपा कारण कितें हे इलेक्टेड पर्सन. म्हणजे हेजेर जेन्ना तुगेले मुखार येता जाल्यार दारां येतले आनी 1.5 वर्स उरला आनी सगळीं एक्टीव जातली. राजकारणाक भोंवपाक हें करपाक आश्वासनां आनी हेज्यान मोठी मोठी मेळटली. पूण पयलीं दिली ती आश्वासन पयलीं कंप्लीट करा, मागीर तें दारांक घेया. जाल्यार दारांतल्यान तुमी धांवून येया. नुवें श्रीस्थळ आमी आयिल्ले आनी हांगा पळयत जाल्यार विकसीत भारत, विकसीत गोंय आनी प्रत्येक मनशा कडेन विकास जातलो अशें म्हूण आयकतालें. पूण खरोच विकास जाला काय ना म्हूण आमी हांगा मुद्दम आयले. रस्त्या पसून 1.5 किलोमिटर सुमार चलत येवचें पडटा. एक वटच्यान शेत, एक वटच्यान व्होळ आनी 1 फुटाची
रोड म्हणजे वाट 1 फुटाची आनी जेन्ना ह्या 1 फुटा वाटल्यांतलो तेन्ना जर तूं मातसो निसरलो जाल्यार शेतान पडटा जाल्यार पुराय तांबडो जातलो आनी व्हळान पडल्या जाग्यार मरतलो. अशें करून आमगेली माणकुली भुरग्यां सर्कस करत येतात. अशी जर पळयत आनी ही बालवाडीची परिस्थिती पळयत जाल्यार सामकी न सोंसपासारकी गोश्ट. कारण आमच्या येद्याशा माणकुल्या गोंयांत आमची भुरग्यां अशी करून हातूंत रावतात. एक कडच्यान पत्री एक कडच्यान प्लास्टीक गुटलेलां आनी हें जर पळयत जाल्यार हाचे फुडें बालवाडीन भुरगीं वची नात, डायरेक्ट स्कुलांक वता म्हणटलीं. कारण मुलभूत सुविधा जी आसा ती बालवाडी उरता. कारण बालवाडींतल्यान भुरगे शिकून व्हडले जाता. पूण जेन्ना बालवाडीन येता तेन्ना असली जर परिस्थिती उरत जाल्यार हाज्या मुखाल्ली परिस्थिती कशी उरतली म्हूण एक भुरग्याच्या मनान सवाल येता. आनी तेन्ना ती आवय बापाय म्हणू शकतात की आमी आनी बालवाडीन वचनात, डायरेक्ट स्कुलांक वता म्हूण. ताका लागून जाता तितले बेगीन कन्सर्न अथॉरिटी आनी सीएमान हांगा हें लक्ष घालचें. कारण असली परिस्थितीन जेन्ना आमी भुरग्यांक ल्हानावड करतात तेन्ना तांकां बरें वळण लागना, वायटूच वळण लागता. कारण असली परिस्थिती खंय तरी कोण सुदारूंक शकना. ताका लागून सीएमान हांगा हें लक्ष घालचें अशें आतां पब्लीक डिमांड करता. इन गोवा खातीर विशाल प्रभुगांवकार, काणकोण.